Concerns have been raised over the ongoing culvert construction on the main road near the Ravindra Bhavan, with locals alleging that the work is being carried out without proper use of steel reinforcement. Citizens have termed the construction suspicious and demanded a thorough inquiry into the quality and safety of the project. इथं कॉन्क्रीट घालतात. आता कॉन्क्रीट घालतात वयल्यान ताका स्लॅब मारता. एक सायडीच्यान स्लॅब जाल्लो आसता. आता दुसरी सायड जी आसा तेजें काम जे आसा तें चालू आसा आनी हे PWD डिपार्टमेंट जे आसा रोड डिपार्टमेंट हेजे अंतर्गत वयता. आता दोन्ही सायडीच्यान जेन्ना कॉन्क्रीट घालतात तेन्ना रोड हे आसपाक जाय, कारण हें जें काम आसा तें टिकाऊ उरपाक जाय आनी रोड घातल्यारच त्या कामाची खंय तरी जी स्ट्रॉंग आसा स्ट्रेंथ आसा ती खंय तरी अनेक वर्ष हे उरपाक शकता. पूण दोन्ही सायडीच्यान जर पळयत जाल्यार फक्त कॉन्क्रीट दिसता, एक लोखणाचो कुडको दिश्टी पडना. तशें वयलो जो स्लॅब आसा त्या स्लॅबाक कॉन्क्रीट हे रोड घातल्यार जाता काय कितें म्हणजे हो जो भार जो आसा तूं फाटल्यान पळयता हो भार जे हेवी व्हेकल गाडी आसा लोड आसा ते लोड वयता ते घेवपाक शकतले काय कितें. हे सर्व सामान बारीक सुद्दां भुरगो जर पळयत जाल्यार सांगूंक शकता की हे जे ओवरलोड ज्यो गाडी येता सॉल टायरा गाडी वयतले किंवा ज्यो 20 टन 22 टन ज्यो गाडी माल घेवन वयता हो भार हे कलवट घेवपाक शकतले काय कितें. आता इंजिनियरींग कशें आसा खबर ना. आता PWDचे अनेक सांगता PWDचो अजब कारभार हांगा तेंचो एकूय सुपरवायझर हांगा दिसून येना. म्हळ्यार मनमानी कारभार जो कॉन्ट्रॅक्टर काम करता ते आपल्याक जाय तशें करून घेता. एक फावटी वयल्यान गाडी वचपाक लागल्यो मागीर तेजी चवकशी कोणाक ना. आमी जरी म्हणल्यार फाल्यां काय हेजी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. हो कॉन्क्रीट फोडून ते फाल्यां ज्यो सळी आसा किंवा लोकांड आसा हे लोकांक दाखयतले काय कितें. म्हळ्यार हो आम जनतेचो पयसो हो टॅक्स पेयराचो पयसो कशे पद्दतीन वेस्ट केल्लो वयता हेचे खऱ्या अर्थान चवकशी जावपाक जाय. आनी जे इंजिनियर JEE आसा आनी खरेंच ह्या कॉन्क्रिटानूच ते काडपाक लायला जाल्यार ताका रोड सिस्टम आसा हें तेंची फायंड आवट करून तेंचे कडक कारवाई जी आसा ती करपाची गरज आसा अशें संपूर्ण ह्या सायडीच्यान वयता लोक तेंची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय जयकर कुडचडे.